उपेंद्र बाब आमी पळयता चिमलाय पयले आमी जायते लिडर आसलेले आनी तुमच्या हितून आमी पळयता जायते लिडर आहा आनी लिडरांचे म्हणल्यार तुमी कोणाक एकल्याक हें करना फोकस करिना तर जेन्ना अशे जायते लिडर आसता तेन्ना कितले फायद्याक पडटा दिसता असले आंदोलनाक. एक्चुअली आमी पर्सनल तशे लिडर कोण हांगा सगळे आमगे महिला आसा सगळे जे गांवचे लोक आहा ते सगळे लिडरच आसा. हातूंत पर्सनल अशें कोणालें हें ना कंट्रिब्युशन ना कांय ना. जो एक इशू आसा ते इशूचेर आमी सगळे टार्गेट केले कडेन आसा की हो आमकां जो बंधारा आसा तो हांगा प्रपोज जाला तो फूल स्क्रॅप जावपाचो अशें सगळ्यांलें एकूच आमचें धोरण आसा. तर तुमकां आतां कितलो तेंप जालो हे प्रोजेक्टाच्या विरोधान तुमी हे प्रोजेक्टाक 2 वर्सां जालीं आमी गव्हर्मेंटा कडेन सदांच रिक्वेस्ट करताले कितें हो बंधारो कितें म्हणटा सांगा म्हणून. हो 280 CRाचो बंधारा हो तुमी इमॅजीन करा हे गांवचे कितें कायापलट जातलें कितें जातलें कोणा कांय तेजी आयडिया नाशिल्ली. सगळ्या लोकांक मना भयभीत आशिल्ले सगळे की कितें जातलें कशें जातलें पूण लोकांनी गव्हर्मेंटान कोणाकच विश्वासान घेतलें ना. कोणीच सगळे पंच दर आमदार दर मिनिस्टर CM कोणेच हें केलें ना. आमीच थकले सांगून कितली लेटर केली रिक्वेस्ट लेटर केली हें केलें तें केलें पूण लास्ट तेणी कांयच आमकां हें करपाक पडना म्हणून लास्ट आमकां पळय मजबुरी जाली की आमकां सगळे वतांक आमकां लोकांक आमकां सगळे महिला आमची जाणटी सगळी बुजूर्ग वचपाक पडले. तर आमी पळयता जे सरकार आतां सद्याक तरी चलयता पळय तें जे लोकांक चडशें आतां रस्त्यार येवचें पडटा कितें मागणी करतलो जाल्यार रस्त्यार येवचें पडटा. तुमकांय मागणी करपाक रस्त्यार येवचें पडलें जशें आमी पयलां चिमलाय पयलें करमय पयलें सगळे कडेन तशें चल्लेलें आहा. तर ह्या हितून तुमी कशें पळयता. एक्झॅक्टली आतां चिमलकाराचें बी सेम आसा. तेंकांय तेणी विश्वासान घेतलें ना कांय ना. गांवां मदीं भितर प्रोजेक्ट हाडलो ते फाटल्यान तेंगे तळे आशिल्ले तेंका लागून ते फायट मारताले. तशें आमगेली न्हंय आसा जी आमची कितली काळाची हांगा व्हांवता तेका हाय टायड लो टायड आसा तुमी तेजेर येवन हांगा डिस्ट्रक्शन करपाक सोदतात. हें कशें जातलें. गांवां आमी हार्ट ऑफ द विलेज तें आतां तुमी बंधारा हाडटा खणपाला कितें करता कितें ना कांयच खबर ना. काल तो कॉन्ट्रॅक्टर येयलो थंय ताका एक बोर्ड ना कसलें काम कितें कोण स्विमींग पूल बांदता काय कोण तो म्हाल चोरून व्हरता कितें करता आमकां कांयच खबर नाशिल्लें. म्हणून काल आमी तो बोवाळ केलो पूण जेन्ना आमी तांकां विचारलें बाबा तुमचें कितें आसा कितें ना तें आमकां कांय तशें आमकां सॅटिस्फाय रिप्लाय कोण दिवंक शकलें ना. म्हणून आमी तें काल सगळ्यांनी मागीर तें बंद केलें आनी सांगलें तांकां तुमी बाबा हें काम स्टॉप दवरा काल तुमचें कितें कागदपत्र आसा कितें आसा सगळ्यां समक्ष तें जावनी आनी मागीर मुखार म्हणजे पळोवया कळ्ळें. पूण कशें आसा आमकां हो बंधारो हो टोटल स्क्रॅप जावंकूच जाय. आतां आमी प्रेजेंटेशना आमगेलें हें कितें म्हणटा तें गेलें तें आनी आमगेलें तो टायम गेलो. आमी 2 वर्स म्हणल्यार कमी न्हू 2 दीस न्हू 2 म्हयने न्हू 2 वर्सां आमी रावले. तर जेन्ना आमी डेमोक्रेसी म्हणटा जेन्ना कितें म्हणटा ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल गव्हर्मेंट आसूंक जाय तो लोकांचो आसूंक जाय म्हणटा पूण हांगासर आमी दुसरेंच कितें पळयता की लोकांचो आसचे सुवातेर जेन्ना तांकां पावर मेळटा पळय तेन्ना तो पावर तेंच्या माथ्यार चडटा. तर तुमी कशें पळयता तें. तेंच म्हणटा आतां पळय आतां आमी कशें आसा आमगे जितली आतां राजकारणी आसा कितें आसा तेंकां कोणी निवडून हाडला आमीच हाडलं न्हू. तुमी समज आमकां विश्वासाक घेयना कोणा हें कांय सांगना कांय ना जाल्यार आमी तुमचे वांगडा कशें हें करतले सपोर्ट करतलो. तुमी बाबा चिंतोवंक जाय न्हू जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा तो सगळें डिस्कस जावपाक हेका पब्लीक हियरींग आशिल्ली ग्रामसभेक हेका हियरींग जावपाक जाय आशिल्ली पंचायती हें जावपाक जाय आशिल्लें तेणी पंचायतीकच बायपास करून हो प्रोजेक्ट घेवन येयल्या. आतां मागीर आमी वचपाक कोणा फुडें पंचायती पसून तुमी ते जेंचे पावर आसा ते काडून घेता जाल्यार आमचे बारीक लोकांनी कोणा फुडें वचपाचें. कोणूच ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी ना. सगळीं येता राजकारणी लोकांक नाका जाल्यार आपल्या नाका म्हणटा आनी भितरल्यान हें कितें करता आनी खंय कितें शिफ्टींग करता कितें करता कांयच समजना. वयल्यान झगड्यो लायता गांवचे भितर. हें कशें कितें हें आमी हेका लागून आमकां मजबुरीन हें येवपा पडलें कित्याक आमगे गांव हे बंधाऱ्या लागून तुमकां खबर आसपाना कित्याक हें इतलें डिस्टर्बन्स जालां इतलें हें जालां झगड्यो हांगाच झगड्यो थंय झगड्यो फुटाफुटी जाल्या म्हणटा फुडाफुडी बंधार म्हणटा येयला आनी तो असो येयलो तर सगळें सरसकट सगळ्यांक घेवन गेलो म्हणटा तसो सगळे आमचे जे सेंटिमेंट्स आशिल्ले आमचे जे हॅपिनेस आशिल्ले ते सगळे काबार गेले शेजाऱ्या कडेन झगड्यो अशें म्हळ्यार सगळें काबार करून उडयलें. म्हणून आमी तेका लागून आतां चिंतलां हो आमकां बंधारो नाका आनी तेंचें प्रेजेंटेशन आमकां नाका म्हणून तो सगळो गेलो टायम जावन गेलो. सरकाराक तुमची हें कितें सरकाराक आमी एकूच सांगता की आमकां हो बंधारो नाका. हो जो तुमी 280 करोडाचो हाडला न्हू हो आमकां हांगा नाका आमच्या गांवां हो नाका. तुमी खंय व्हरता नॉर्थ गोवा व्हरा आनी कितें करपा तें करा आमकां तें हांगा हे जुवारी न्हंयक हो आमकां बंधारो नाका. थँक्यू.